मुखेल बोल, तुझे पासत हांव जीव दिवंक तयार। नियालक आदार, तोर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाड जाल्यार मनशाक कसलो आदाव। ही जेजूची उतरां बाग्योत इनास ते लॉयलान बाग्योत फ्रांसीस सावियराक पोतून पोटून म्हणली। फ्रांसीस संवसारांत एक व्हड मनीस जावंक सोदतालो, व्हडली नाम ना जोडूंक आवडेतालो, पूण शेकी आपले जिवीत बदल्ले, संवसारी आशा सोडली आनी जेजू पासत आपलो जीव दिलो। आयच्या शिववर्तमानांत जेजू आपल्या मरणाची खबर आनी आपल्याक कोण विकून दितलो हे आपल्या शिसांक सांगता। मागीर पेद्रूक जेजू सांगता, हांव वेता थंय तुज्यान येवंक जायना। पूण पेद्रू जेजूक विचारता, कित्याक जायना? तुजे पासत हांव जीव दिवंक तयार। आनी खऱ्यांनीच पेद्रून जेजू पासत आपलो जीव दिलो आनी जेजूचो साक्षी जालो। आमी ह्या संवसारांत कित्या पासत आपलो जीव विबाडटाव? संवसारी गिरेस्कायेक लागून एकामेका लागीं झगडून दुसऱ्यांचे ते आमचे करून पर्यावरणाचो इबाड करून दुसऱ्यांचेर बोगलाटा घालून संवसारी पदवी जोडूंक आमी दुसऱ्यांचो जीव काडूंक पासून तयार आसा। हे सगळे करूंक आमी आमचो जीव सैतानाच्या हातांत घालताव आनी आमचो जीव विबाडटाव। आमी पवित्र सातोल्यांत आसाव, आमचे पातकी जिवीत सोडुया, एक नवे जिवीत आमी आपणावया, बरे आनी खरे जिवीत आमी जिवुया, जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक तयार जावया। म्हजो थाराव, म्हज्या जिवितांत बऱ्या कोण्यांतल्यान हांव जेजूचो गवाय जातलें।